खूप जे आयकताले आमी रिशॅफल म्हणून आनी कालचे हितून घडामोडीन काल जाले आनी आयज दिगंबर कामत आनी स्पीकर तवडकरान हे घेतले शपथविधी घेतली तेंची तेजेर कशें पळयता तुमी? आयज खरें म्हणशालें मरे भाजप मुक्त काँग्रेस सत्तेर येयल्ली आसा कित्याक इतकी वर्सां ज्या कार्यकर्त्यांनी काँग्रेस सत्ते पासून पयस केल्ले पळय तेच काँग्रेसीक सत्तेर हाडपाक आयज म्हाका दिसता भाजपान प्रयत्न करून परत भाजप मुक्त जाल्ल्या काँग्रेस मुक्त जावंक ना आनी आयज खऱ्या अर्थान काँग्रेस सत्तेर आसा. आतां तुमी पयशे जाल्यार माविन गुदिनो बाबूश मसेरात म्हूण जेनेफर म्हूण आमचो मायकल लोबो म्हणजे सगळे काँग्रेसचे ते सगळे काँग्रेसमय आयज काँग्रेसीक म्हाका दिसता भितरली इतकी खुश जाल्ली आसता कित्याक आयज खऱ्या अर्थान भाजप मुक्त जाल्ले आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी फळदेसाय सोडलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज कट्टर भाजपाचे जर कोण आसा जाल्यार दोगूच आसा बाकीचे सगळे काँग्रेसमय जाल्ले आसा आनी मना काळजात हांव काँग्रेसीक आयज शुभेच्छा दिता. आनी म्हाका वायट इतकें दिसता जे भाजपाचे खरे कार्यकर्ते आसले त्या कार्यकर्त्याचे दुख्ख दिसता ते आयज कडेन रस्त्यार येयल्ले आसा. कोण कार्यकर्ते आणि ज्या कार्यकर्त्यांनी 2007 ते 12 पर्यंत यांच्या विरुद्ध जे आंदोलन उभारलेले भ्रष्टाचारी म्हणून दिगंबर कामत भ्रष्टाचार बाबूश मसेरात भ्रष्टाचार माविन गुदिनो भ्रष्टाचार अशे सगळ्याचे आंदोलन उभारले आयज ते खंय गायब आसा. मोठमोठी महिलांनी आंदोलनां केल्ल्या पणजे रस्त्यार बसून रस्ते आडयल्ले आसा ती महिला खंय आसा आयज. जे आयज सरकारात मंत्री आसा पळय चडशे म्हाका दिसता मॅक्झिमम दागी आसा प्रत्येकाचेर खंयचे ना खंयचे तरी कोर्टान मॅटर चालू आसा अजून काय दोषमुक्त आनी मुक्ती दिवंक ना तांकां दागी आसा आनी त्या दागी सरकार मंत्र्यांक घेवन आयज सरकार चल्लेलें आसा. आनी दागी कोण आहा जाल्यार हे कोण आमचे काँग्रेसचे आनी काँग्रेस भाजप मुक्त काँग्रेस येयल्ले आसा. आयज स्वर्गीय मनोहर पर्रीकराच्या आत्म्यांक सुद्दां दुख्ख दिसता आसतलें ज्या मनोहर पर्रीकरान म्हटलेलें कितें ना दिगंबर कामत फुटला तेन्ना खरीच आपल्याक वायट दिसला जाल्यार दिगंबर कामतीचें आनी तिणें निमी दितालें आसता त्या दिगंबराक कितें दिल्लें आपली घुसमट जाता म्हणून खऱ्या अर्थान आयच्यान दिगंबर कामतीची घुसमट सुरू जातली. हांव त्या मनोहर पर्रीकराच्या आत्म्यांक शांती लाभो म्हणटा कित्याक जाणां हांवें मनोहर पर्रीकराक फर्स्ट टायम रडलेलो पयला मरे हितून आमच्या भाजपाच्या कार्यालयात जेन्ना दिगंबर कामत मरे तांकां धक्का तंत्रातून भायर सरलेलो अक्षरशः हांवें फर्स्ट टायम मनोहर पर्रीकराक हांवें पडलो रडटा आसतना हेजो अर्थ मनोहर पर्रीकराच्या आत्म्यांक कितकें दुख्ख जाला तो प्रत्येक कार्यक्रमांत विचार करपाक जावो. परत सांगता जो सरकार आयज पळय येयला न्हू तो भाजपाचो न्हू भाजप मुक्त काँग्रेस सरकार सध्या गोंयांत आसा.